नमस्कार गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव सुशांत कुंकळकार नमस्कार सांगाती गौरांग प्रभू मळकन्नेकार तुमच्या मुखार घेवन येतात त्यो साश्टीतल्यो खबऱ्यो. ह्या दिसाक आमी जी गौरांग चर्चा करतात चडशे राजकारण येताले, लोकसभा येताली, मागीर बाकीचे वेगवेगळे इश्यूज घेतले आमी. पूण मेन म्हणटा सध्याक ह्या सगळे इश्यूज भितर कांय सामाजीक इश्यू आसात आनी ते तितलेच इम्पॉर्टंट आसात आनी ह्या बाकीच्या हाजे कडल्यान हे आमच्या राजकारणाक लागून ते कुशीन पडटात काय दिसतले. पूण आज ह्या फावटी मुद्दाम आज आमी इथे राजकीय चर्चेतल्यान एक थोडो ब्रेक घेऊया आणि सामाजिक इश्यू असा ताजेरच चर्चा करूया. कारण किती जाणतो तेही इतकेच हे महत्वाचे आणि ते ह्या इलेक्शनाक लागून ताजे दुर्लक्ष जावचे न्ही इतल्याच खातीर हांव ते ही विषय ही चर्चा सुरू करता. मेन म्हणटा त्यो पयर आमचे कोलवा एक तो इन्सिडंट झाला पण पंचायतीन वचून ते हय इन्स्पेक्शन केले आणि थंय जे आमचे गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे जे टॉयलेट आसा ताजे जे हे आसा आमचे ते उदक आसा आमचे सांडपाणी आसा ते रॉ सिवेज वॉटर आसा ते डायरेक्ट कसलेच प्रक्रिया करनासतना डायरेक्ट ते खाडयेक सोडटात आणि ती खाडी अशेंच करून ती खाडी सगळी दुशीत झाली आसा. ताज्या फाटल्यान एक आमचे गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान थंय येवन पळोवणी केली आनीक 15 तारखेर गोवा पोल्युशन कंट्रोलाची जी मेंबर सेक्रेटरी शर्मिला मंतेरो तिणें एक नोटीस धाडल्या ताजेर अशें जर हें बंद करचें 15 दिसां भितर एक्सप्लेनेशन दिवचें नाल्यार आमी कारवाई करतली. पूण नोटीस धाडल्या कोणाक जाण तूं गोवा सॉरी मेसर्स पब्लीक टॉयलेट कोलवा पार्कींग म्हणून तुवें केन्नाय तूं इतलो थंय भोंवता ह्या नांवाचे खंयचे कंपनी आसा किंवां हे केन्ना आयकलां तुवें ना. पयलीं म्हणजे ते टॉयलेट आसा टुरिजम डिपार्टमेंट सो डायरेक्ट टुरिजम डिपार्टमेंटा धाडिल्ली जाल्यार मॅटर तुगेले एकदाचे हे जाता आशिल्ले ना. नोटीस धाडपी तांकां तुवें आपोवन थंयच्या थंय कितें तें सेटलमेंट करपाचो हाजे पयलीं तुवें 500-800 लाख थंय धाडिल्ले आसा ताजे आतां कितें जाल्लें कोणाक खबर ना. फाटी एक इन्सिडंट असो जालो कुंकळेचे काउन्सिलरान बोवाळ केलो इंडस्ट्रियल इस्टेटीची जे भायर आमचो WRDC जागा आसा ताजेर घरां काडल्यात ती घरां कोणें भाड्या दिल्यात आनी ताजे जे सांडपाणी आसा ते कॅनलां वता आनी ते पोल्यूट जाता. तांचे शेतकारांक येवन वा शेतकारी आमचे कडेन उलयले की आमकां लुकसाण जाता तातूंतल्यान घाण येता सगळी. आतां जागो कोणालो WRDCचो कुंकळे मुन्सिपाल्टी नोटीस काडटा कोण XYZ मनशाक कित्याक नोटीस काडटा तेंच्या लोकांनी सांगलां म्हणटा आमी हांचे कडल्यान घेतले म्हण कळ्ळें तुका. मागीर ती कितें जाली नोटीस ती तशी पोग जाली WRDCक दुसरी नोटीस काडली. WRDCची दोन डिपार्टमेंटां एक कॅनल आनी एक जे एक्विजिशन करतात ते. सो ह्यो असल्यो गजाल्यो टायम काडपाच्यो गजाल्यो एक्चुली जर ताणें टुरिजमाक नोटीस काडिल्ली डायरेक्ट जाल्यार सगळें मॅटर थंयच्या थंय सॉल्व जातले. आनी ही मेन म्हळ्यार लजेची गोश्ट की टुरिजमाचे ते जो हे आसा ताका सोकपीट ना आनी ते डायरेक्ट थंय रिलीज करतात. ते कोलवा पंचायती तुका सांगता हांव थंय गेले कडेन डायरेक्ट ती एक रेड मारिल्ल्या रेड मारून ताणें धरली तें म्हणजे धरलें सांगी राती सोदून तरीकय ते एक्सेप्ट करपाक रेडी आशिल्लें. एक्च्युली टॉयलेट बंद करपाक जाय आशिल्लो तेन्ना तेन्ना आनी अशें करून कोलवाचो तो खाडी जी आसा ती दुशीत जायत वता. आनी तेच आतां जुडितान म्हाका फोन केलो जुडित आल्मेदा कोलवा सिवीक फोरमाचे जे अध्यक्ष आसा तिणें ती म्हणटा की जर कॉन्ट्रॅक्टराक जर नोटीस काडली कॉन्ट्रॅक्टराक कितें आसता म्हणटा ते ऑब्लिगेशन कितें आसा तांकां अजून थंय आन्सर करपाचे बरोबर. सो ते म्हणटा की हो फकत एक फाल्स हांव तेंच सांगतां तुका तांणी जर डायरेक्ट डिपार्टमेंटाक काडिल्ली डिपार्टमेंटाचे कडल्यान तुमकां थंयच्या थंय हें करत आनी तुमी ते बंद कर पयलीं म्हळ्यार बंद करपाक जाय आशिल्ले जर सोपीट ना. आतां थंयच्या आमदाराक आमी हो विचारलो बाबा म्हणजे धरलें सांगी रातीत सोदून तरीकय ते एक्सेप्ट करपाक रेडी आशिल्ले एक्च्युली टॉयलेट बंद करपाक जाय आशिल्लो तेन्ना तेन्ना आनी अशें करून कोलवाचो तो खाडी जी आसा ती दुशीत जायत वता. आनी तेच आतां जुडितान म्हाका फोन केलो जुडित आल्मेदा कोलवा सिवीक फोरमाचे जे अध्यक्ष आसा तिणें ती म्हणटा की जर कॉन्ट्रॅक्टराक जर नोटीस काडली कॉन्ट्रॅक्टराक कितें आसता म्हणटा ते ऑब्लिगेशन कितें आसा तांकां अजून थंय आन्सर करपाचे बरोबर. सो ते म्हणटा की हो फकत एक फाल्स हांव तेंच सांगतां तुका तांणी जर डायरेक्ट डिपार्टमेंटाक काडिल्ली डिपार्टमेंटाचे कडल्यान तुमकां थंयच्या थंय हें करत आनी तुमी ते बंद कर पयलीं म्हळ्यार बंद करपाक जाय आशिल्ले जर सोपीट ना. आतां थंयच्या आमदाराक आमी हो विचारलो बाबा अशें तुजे हातूंत चलता तूं म्हणटा आमी तूं एक सायडीच्यान म्हणटा आमदार थंयचो की आमी आयकॉनीक बीच आनी डिपार्टमेंट आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट आयकॉनीक बीच म्हूण प्रमोट करता आनी ते आयकॉनीक बिचाचेर तुमचें हें घाण करता ते
तो किती म्हणता एक तर तो जो पर्यंत कनेक्शन करना सो पीट ना बरं तू एसटीपीक तर कनेक्शन कर एसटीपी असणी आमगेली कोलवा एसटीपी गव्हर्नमेंटान इतले पैसे म्हणून कोलवा एसटीपी केल्या ताका तू कनेक्शन दी पहिली आणि ताजे नंतर तू तर चालू कर तुम्हीच जर अशें करता दोन नंबराची कामां जाल्यार आनी उरलें कितें काम म्हणटा आनी कोण कोणा मरे वचपाचें सो एकंदरीत जर पळयले जाल्यार हे आतां पोल्युशन बोर्डान ते नोटीस धाडल्या ते पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड काय पोल्युशन प्रमोशन बोर्ड तसे पळयल्यार तू सांग तशें ते जे भशेन वागतात जाल्यार तो पोल्युशन प्रमोशन बोर्डच म्हणून दिसून येता हाजे पयलीं अशें करून खुबशे तांची हे आसात एग्जाम्पल दिवपा आसतली ती तशी टायम जसो काडपाक मेळटा ते पळयतात ते तू जर डायरेक्ट आतां हांव एक भाड्या घरा रावता हांव तू तूं समज एक खंयचे तूं म्हाका नोटीस धाडटलो काय म्हगे पात्रांव नोटीस धाडटलो तेंच सांग तूं म्हगे पात्रांव नोटीस धाडल्या सारको आन्सर करतलो न्ही म्हाका धाडलेले हांव घेतलो हांव उडयतलो हांव काडून कुशीक असली खबर दुसरें आज आनीक तसोच सामको एक चिंता करपा सारको आनीक दखल घेवपाचो विशय म्हणटो आमचे हांगा फातोड्ड्या हे रस्ते फोडून उडयल्यात थंय ते गॅस पायप लायन घालपाचे आसात आनी हाज्या पयली हो आमचे जेन्ना धवळीकार मडगांवां आयिल्लो ते हे आयकपाक लागून विकसीत भारत हातूंत आयिल्लो तेन्ना विजयान तो प्रश्न थंय चर्चेक हाडिल्लो विजयान म्हणजे दुसरे लोकांनी हाडिल्लो आनी मागीर विजयान ताका हे केल्ले की आमी हे करपाक दिवचे नात कारण आमी रस्तो सारको केल्लो आसा तुमी हे जर करता पयलींच करपाचे किंवा आमकां सांगात की रस्तो फोडले सारको कसो करतले बरोबर कारण तुका कितें सांगपाची गरज हे म्हणजे हाजे पयली तो कलेक्टराच्या मुखार फोडिल्लो आनी लोकांक कितले त्रास जातले हे तुवें पळयले आसतले सो आज थंय परत लोक हे जाल्ले आतां तुमी थोडे बीजेपीचेय लोक आशिल्ले म्हत्वाचे म्हणजे बीजेपीचे कोणाक त्रास जाता ते उलयतलेच न्ही आतां थंय जालें कितें एक पीठ मारून दवरलां आनी मेन म्हणटा ते आर्लेम जंक्शनाचेर थंयच्यान फातोर्डेच्यान तूं येता आनी हो मडगांव वचपाचो तो रस्तो त्या पीठ मारिल्ल्याक ब्लॉक जाला आता ते पीठ मारल्यार जवळ जवळ 20 ते 25 दीस जातले थंय काम कांयच ना चालू थंय बॅरिकेड घाल्यान दवरल्या सो थंय इतलो ट्रॅफिकाक प्रॉब्लम जाता जेन्ना दोनी तूं आतां जो फातोर्डेच्यान आयलो पुलीस स्टेशना कडल्यान आनी हे सायडीच्यान तूं फोंडेच्यान जे ट्रॅफीक येता ते थंय मागीर उरता पयलीं थंय सिग्नल बंद पडिल्ले सिग्नल रिपेअर केल्ले आसा सिग्नल रिपेअर पुलीस स्टार्ट मारपाक शकनात कारण हे काम जालें ना म्हण आनी सगळ्यांत मोठी गोष्ट म्हणटा ती पयरूच जेन्ना आमची नॅशनल गेम्सा लागून तो रस्तो हॉटमिक्स केल्लो आतां तो परतो फोडला जर एक 4 महिन्या भितर हो रस्तो फोडून उडयलो आतां पीडब्ल्यूडीक जेन्ना विचारलें पीडब्ल्यूडी म्हणटा आमकां कॉन्ट्रॅक्टरान लॅटर केल्लें आसा की आपूण तो रस्तो सामको तुमकां आस तशा तसो करून दितलो आतां सद्या 3 कडेन थंय खणिल्लो आसा हाजे पयलीं तुका हांव एक म्हणजे अशें एग्जाम्पल दिता रिलायन्सान केबल घाल्लो 5G आनी ताका व्हडलो चर मारनाशिल्लो येतच एक 4 इंचाचो सुमार चर मारिल्लो अर्द्यान अर्दे मडगांवा भितर सुद्दां तशें आसतलें की ताचेर शिमीट म्हूण दाखिल्लें पूण तें आतां कितें जालां ना ओपन जालां कॉन्ट्रॅक्टर गेलो काम करून कॉन्ट्रॅक्टर गेलो काम करून पीडब्ल्यूडी कोणा धरतली आतां पीडब्ल्यूडी येता धरपाक कोणा ना खंय तुका रस्तो पिड्ड्यार जालो रस्तो पिड्ड्यार जालो आनी तुका याद आसतली की ते आमचे ते अंडरग्राउंड सिवरेज पायपलायन करता आसतना ते मदीं एक फातोड्डे प्रवाहाक कळ्ळो रस्तो भितर गेल्लो बरोबर पयली दिसतालो तो पळोवपाक सारको बरो रस्तो आसता म्हणून पयली ते वयल्या भितरल्यान कितें जाला ते कोणाक एकदम एक दीस सामको भितर गेलो आतां अशे खूब कडेन रस्ते फोडून दवरल्यात कालच म्हाका एक फोन आयलो कोळच्यान इलेक्ट्रिसिटीची कितें तरी न्यू वायर घालतात आनी ताका लागून अंडरग्राउंड केबलींग आनी ताणें फोडला थंय म्हाका दिसता ते हाजेर ताणें ते परते जेन्ना पॅक करतात तेन्ना पॅक केलें ना सो ते लोकांनी काडलो आनी ईक फोन केलो ईक एक सांगता आमी रस्ते फोडून केबल घालपाचें काम आमचें रस्तो सारको करपाक काम पीडब्ल्यूडी आतां लोकांनी वचप कोणा कडेन थंय 5-6 जाण पडली वो करपाक वचप कोणा कडेन म्हणजे हे 2 डिपार्टमेंटाचे कनेक्शन ना जर तुमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान प्लॅनिंग करून पीडब्ल्यूडी वर बसून जर हे काम केलें जाल्यार सारकें जाताशिल्लें पण लोकल आमदारांनी काय केलं ना लोकल आमदार लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणजे जितले सीएमाक जितले अधिकार आहात तितलेच काय आसा लोकल आमदार लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणले म्हणून बरं झालं तुम्ही सांगितलं ते परते पोल्युशन आज तुम्ही याद करून दिता ताणे पयर सांगिल्ले फाटी जेव्हा घुगळे मोर्चा काढिल्लो त्यांना ताणें सांगिल्लें आपूण जाल्यार तुमचे वर्वास हांव बॉयकॉट करतलो म्हण पोल्युशन अजून तशें चालू आसा आतां इलेक्शन बॉयकॉट करतले बॉयकॉट करता पळोवपाचें आतां बॉयकॉट केलें जाल्यार काँग्रेसान कितें जातली तूं पळय हरशीं आयची हाका पॉलिटिकल काडपाक नाका आशिल्लो पूण तुमी म्हाका घालो भितर
आणि तिसरं जो झाला तिसरो विषय तितलोच महत्वाचा, तो आणखी महत्वाचा, कारण जे आता हायवेचे जो सगळे रस्त्याच्या कुशीन जो कोयर हाडून तो, आणि हाजे पयली जेव्हा मनोहर पर्रिकर जेव्हा सीएम आशिल्लो त्यांना ताणें एक एजन्सीच नेमिल्ली की अशे रस्त्याचे हायवेच्या कुशीन जे कोयर जाता तो काढपाचो म्हणून. आता थंय पहिली आता भशेन थंय लोक हाडून उडयनाशिल्ले, ही जरी गजाल नासली तरी आसतना आनी एक कितें लोक हाडून कितें उडयतात, कलेक्शन जायना नाल्यार उडयतले खंय, ना उडयता खंय, बरोबर कलेक्शन जाय, लोक लोकां कडल्यान पयशे घेयात, लोक तुमकां पयशे दिवपाक तयार आसात, पूण जाता तो कोयर आता प्लास्टीक आसा अशी गोष्ट आसा. आतां नावेली कितें पयली सारकी नावेली उलयना, नावेली वाडला, सो वाडलें तेन्ना पंचायतीन जेन्ना बिल्डिंगाक तुमी हें दिता पळय तेन्ना तांकां सारके नॉर्म्स तागेले फॉलो करपाक पयलो लावपाक तेन्ना तुमी लूज धरतात तांकां. सो लोक कितें करतात, लोकांचो कचरो घरा कडेन उरलो आनी सगळे कडेन पंचायती कंपलसरी आसा की तुमी तुमचो आसपाक जाय, वेस्ट कलेक्शन करपाक जाय. नावेली हाउसिंग सोसायटी आसल्यार तुवें तुगे ट्रीट करपाक जाय, वेगळें हें करपाक, ट्रीट करपाक, ट्रीट करपाक जाय, पूण तेन्ना थंय जायना तसलें, कित्याक हे बायपास करून बिल्डरां फायदो करपाक लागून बी दितात. आनी नावेल्यात कितें जालां, थंय तो प्लेस जो आसा हायवे तो तीन हाका लागता मतदारसंघां पळयलें जाल्यार, एक बाणावले, बाणावले म्हळ्यार बाणावले पण ना, नावेली म्हळ्यार नावेली पण ना, मडगांव म्हळ्यार मडगांव पण ना, रामनगरी जाला तशें, रामनगरी जाला तशें सेम. आनी ते हाडटा लोक थंय उडयतात वतात. थंय कितें जालां दुसरें म्हणजे तो अजून फुल्ली फंक्शनल जालो ना हायवे, आनी काळोख आसा, सो तांकां लोकांक उडोवपाक चान्स पडटा. पूण लोकांनी थोडो विचार करपाक जाय, फुल्ली पंचायतीचेर घाल म्हणून जायना, सिवीक सेंटर. आतां आमी थंय न्यूज करपाक गेल्ले थंय शुटींग करता, थंय थंयच एकटाडून उडयतात न्हवलो, म्हणजे इतली संख्या हें जालां की अंदाजून जी हाडटा उडयता वता. हाजी हे जर पळयले जाल्यार पयली आमगे डस्टबीन आशिल्ली ती तरी बरी आशिल्ली, लोक कमी कमी डस्टबीन डस्टबीन हाडून उडयताले, बरोबर तशी तरी करपाक आशिल्ली. आतां तेंच प्रोब्लेम जाल्ली, एक कलेक्शन जायना, आनी म्हाका दिसता सारकें कलेक्शन जायना थोडे पंचायतींनी. आनी मेन मेन म्हणजे सुशांत हांव तुका सांगता, नावेली कंप्लीट मतदारसंघ. हांव तुका आनी एक सांगता, हांव केपेचो, हांव केप्या त्या सारके येदे बारकेले गांवांक तांचे सामके 100% सिस्टमॅटिक चालू आसा कचरो हे करपाचो. आनी प्रत्येक म्हळ्यार एक चार ताणें गाडयो दवरल्यात आनी ते वेल्यान तूं कचरो मिक्स करून दिली ते घालतात, हांगा उलटी जाता, हांगा कचरो सेपरेट घेतात आनी मागीर हांगा मिक्स करतात आनी परत सेपरेट करतात ते वेगळे. पूण नावेली मतदारसंघाचो टोटल जर विचार केलो म्हणजे तुगेले ती मागीर दवरले पंचायत आसूं, रुमडामळ पंचायत आसूं, हांगा सगळे पंचायतींक MRF शेड आसूनय बी आनी डोर टू डोर कलेक्शन जावनय बी इतलो कचऱ्याचो प्रोब्लेम आसा की नेक्स्ट नावेली 500 कडेन मिनी संसद जावपाक शकतात. तुका हाऊसिंग बोर्ड गेल्यार गार्बेज पडिल्ली आसतली, आनी गार्बेज म्हळ्यार प्लास्टीक गार्बेज, म्हणजे MLA ची घर आसा थंयच्यान 50 ते 100 मिटरांचेर 2-3 स्पॉट आसात गार्बेजीचे, आनी ते केन्नाच क्लियर जावपाना. आज हांव मडगांव केपे साकून मडगांव येता आसताना कोकण रेल्वेचो जो हे आसा पूल आसा ओवरब्रीज आसा थंय कोयराक उजो घालून हे करून ते प्लास्टीक जळटाले, आनी हे आमगेले रेल्वेच्या हातूंत येता. रेल्वे म्हणटा खंय स्वच्छ हे कितें भारतान स्वच्छ रेल्वे स्टेशनांनी हे पोल्युशन कितें तो कोण ताका जबाबदार कोण. पूण आतां तातूंत भितर थोड्या लोकांनी मातशी हे करपाक जाय की हाडून ती उडोवप न्ही, हय खंय रस्त्यार हाडून उडयता परत थंय कोयर जाता. तो जो एबंडंट जाग्यार उडयलो न्ही, आतां आयज आतां नावेली ते बायपासाचेर उडयलो न्ही, ते कोणाकय पडना, कोणूच काडपाक वचना मेन म्हणल्यार. अशें न्ही की बाणावले पंचायत आपल्याले कोयर काडना, अशें बाणावले पंचायतीक लोक हाडून उडयता पूण तो ताणें एक एजन्सी नेमिल्ली आनी ती काडटा ते कोयर सगळे शेतांनी बितांनी खंय पडलो तो सुद्दां काडटात. हांगा कितें जालां, हो डेड स्पॉट जाला आनी थंय कोण काडपाक. सो आतां ही आमी आतां येता सगळे पयली राजकारण ना म्हणल्या तरी आसतना आतां ही लोकसभा वेंचणुकांत लोकसभा म्हणटा तूं म्हणटा ही पंचायत काय ती पंचायत काय ती म्युनिसिपालिटी लागना, पूण लोकसभा इज टोटल हे टोटल. सो हाज्या जेन्ना जेन्ना खासदार कोणी येवं तो जिकून काँग्रेसीचो येवं BJP चो येवं कमीत कमी ताणें हाजेर लक्ष दिवन एक सेंट्रलायज एजन्सी नेमून हाजेर कितें काडपाक शकता काय कितें हो विचार करपाची गरज आसा. आनीक आतां म्हाका दिसता की लोकांनी लोकसभेच्या इलेक्शना पसून असले इश्यू हाडून तांकां विचारपाक जाय हे तुमी कितें करतले काय म्हणून, कारण ही पंचायत करना ती पंचायत करना ती पंचायत मागीर काडटलो कोण, कोण काडटलो बरोबर. सो हाजेर एक एक विचार जावचो इतलोच आमी ह्या चर्चेंतल्यान एक मुद्दो तुमच्या मुखार दवरतात, हाजेर तुमी विचार करचो. जेन्ना तुमचे म्हऱ्याक लोक मतां मागपाक येतले खंयच्याय पक्षाचे जावं ते तांकां हो प्रस्न विचारात, बाबा ना तुमकां मतां दितात आमी, आमकां जे त्रास जातात हाजेर तुमी कितें करतात, हाजेर
तुम्ही आमकां उत्तर दियात, इतले तरी तांकां विचारात, इतलेच आमी मागतात. आनीक सगळ्याक म्हणटात देव बरें करूं, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.